हाय गाइज गुड मॉर्निंग सगळी कशी आपसो सगळी बरी आमी बी सगळी बरी ओके आनी आयज सकाळी वेळे अशें काय स्टार्ट करुया म्हणलें ब्लॉगिंग आनी काल म्हाका खूब कमेंट्स येयलोले एक 2-3 अशें येयलोले कमेंट्स कालच्या ब्लॉगाचेर येवना म्हाका पयच्या तेजेर हें येयलोलें पळय मशीन त्या ब्लॉगार येयलोलें की सांग तूं रोप शिंवता जाल्यार युट्यूबाचेर कित्याक दाखयना काय म्हणून तो व्हिडिओ करून दाखयतो तुमकां व्हिडिओ करून पूण आसो तें म्हाका तें फास्ट शिंवता मागीर फास्ट जाता कित्याक दिसान टायम मेळना म्हाका तितून एडिटींगूय करचें आसता व्हिडिओज बी शूट करचे आसता तितून टायम मेळना सो ते टायम मेळटा त्या प्रमाणे हांव मागीर शूट करता आनी त्या प्रमाणे हांव एडजस्ट करता सो तुमकां दाखयतलें आमी बी न्यू ह्या वर्सान आसो तें शिंवता तेशें आहा न्हू आनी आतां आयज आनी एक शिंवोचा म्हाका आतां बसता शिंवपाक ओके आनी आयज कितें जेवणाक कितें स्पेशल आयज फेस्त सगल्यांक हॅप्पी फिस्ट आयज सायबीणीचें फेस्त सो आयज मम्मी म्हणून जाल्यार चिकन आनी पुलाव करता बट काल तुमी चयलो न्हू डॅडी गेलो तो आमगे मामाले थिंगा सो थिंगा तो कजन मामा तो सगळें नुस्तें धाडटा सो काल धाडलोलें तें म्हागे फेवरेट नुस्तें तो शूट काडपाक हांव विसरलें कित्याक हांव शिंवपाक पडलें न्हू सो आयज काल एक केलो आनी आयज 2 कोत्ताय सो मम्मी ते उजरायताले सो हांवें म्हणलें क्लिपींग काडटा म्हणून सो हांवें क्लिपींग काडलो आहा तें कोहलें नुस्तें तें सो तुमी चोय मुखार आनी बाबा हेटा डॅडी कडेन आनी सांजची वयतली रिट्रीटा सो सांजची कांय शूट करपा ना सांजची बरी रिट्रीटा वयतो न्हू सो थिंगा आनी कांय शूट करपा ना केल्यार करतो थिंगा ईड आहा बीच आहा सो मातशें बिचीर वचून कितें धाकटेशें क्लिपिंग्स बी काडूं मेळ्ळ्यार काडटलें ओके सो तुमचे कडेन शेअर करतलें शूटिंग काडीत जाल्यार आनी कांय ना आनी कोणें हेर स्कीन चॅनलाक सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा ओके आनी तुमी म्हणटले क्रिसमसाचे हाचे रेसिपीज थंय कांय हाडूं ना म्हणून आयज तशें आमी कांय करूं ना आमी वक्तार करतली अशें चिंतिलां आनी ऑलरेडी शेअर केलोले आहा रेसिपी सगळे शेअर केलोले आहा गेल्या वर्सा सो तुमकां कसली रेसिपी जाय जाल्यार कमेंट सेक्शनार सांगाय म्हाका सो तुमकां मागीर ती रेसिपी तुमकां लिंक दितलें सो थिंगसून तुमी चोवपाक जाता ओके आनी एक पाटी करीत जाल्यार मागीर तुमकां शेअर करतलें आनी डॅडी गेले चोयतले केक रेसिपी हाल्याच्या ब्लॉगार परवांच्या ब्लॉगार घालतले आयज तुमकां हेल्दी ब्रेकफास्ट रेसिपी शेअर करता आयज न्हू मामीन रागीचे हें केलोलें फिलोस केलो रागीचे फिलोस केलोले हेल्दी ब्रेकफास्ट रेसिपी सो ती केलोली सो ती तुमकडे ह्या ब्लॉगार हांव शेअर करतलें ओके सो हांव ती रेसिपी एंडाक घालतलें आनी आतां तुमकां दाखयता मुखार कितें आहा जाल्यार क्लिपींग काडटलें ओके मागीर मेळटा नुस्तें आयज स्पेशल चिकन हॅलो सगळीं कशी आहा तुमी म्हाजी फॅमिली आसा म्हाका तुमी बरी आहा आनी हांवूय बरें आहा आनी तुमकां आयज फिलोस करूंक दाखयता नाचण्यांच्या पिठाचें ओके हे पळय हे नाचणें घेतले हांवें इतले हे घेतले आनी पिठो केला पळय नाचण्यांचो घरा कडेन केला पळय मिक्सरान मारला पळय आनी गावला आनी एक तांतें घेतलां 4 केळीं घेतल्या 2 माडांची गोड आनी मीठ आनी एक नाल्ल कांतलां सोय म्हणजे बरो गेल्ले सोय पासून टेस्टाक येता मागीर सगळें कालोवन तुमकां दाखयता तासता बारीक करता हें गोड घालता हें मीठ घालां पयलें आनी गोड घालां आनी गोड तुमकां जाय तितली घालूंक जाता तांती हांवें एकच घातला एक मिनट 4 पिकल्या न्हू तिकी 4 पिकल्या गोड पिकल्या ती 4 पिकय जाय सगळें मॅच केलां पळय हितून आनी आतां पीठ घालता
उदक घालूंक जाय घाल आनी कालयलां सगलें आतां फिलॉस करता आनी दाखयता मातसो गो दवरता मातशें फुगोवंक दी नाचण्याचें न्हू तें आनी घारा कित्याक केलां पीठ गिन्नीर करून हाडल्यार तें गंवाचें मिक्स येता म्हणून हांव घाराच करता तें मातशें दवरता मागीर तुमकां करता तेन्ना दाखयता जेचे 10 to 15 मिनिट्स रेस्ट करून दवरलें ओके आतां कोत्ताय आमी जाली जाली ती काडटा मागीर आनी भाजताना मागीर दाखयता तुमकां एक जाली आतां दुसरी कोत्ताय इथे आमचे नाचण्याचे फिलॉस रेडी आ तुम्ही घरा कोण ट्राय करा आमकां फीडबॅक दियाय ओके सगळी माझी फॅमिली कशी हे नाचण्याचें हांवें केल्या फिलॉस नाचणें धुवन पयले सुकयल्या आनी मागीर मिक्सराक आनी घरा कडेन केलें गिन्नी करून हाडल्या ते मागीर गंवा पीठ भायर येता आनी हांवें कितें केलें धाकटुलें करून फिलॉस अशें व्हडलें केलें आमकां खावपाक न्हू तुमकां जाय तशें करपाचें तुमी धाकटुलें जाय धाकटुलें करपाचें व्हडलें करपाचें ओके आनी करा आनी खाया आनी मागीर म्हाका सांगा थँक्यू सो गायज हांव एंडीक आयज घेता कालच्या व्लॉगात तुमकां सांगलो न्हू मागीर रेतीरा वयता मागीर रेतीरा गेले थिंगा लेट पावले आमी सो इडेर बेस्ट काय शूट बी काय करूं ना आनी राती लेट येयली घरान म्हणजे कासार जालो मागीर येलो सारको आनी मागीर आमी कांय करूं ना हूंय वचो हें शूट बी कांय करूं ना आनी एडिटींग करपा भायर मन येयना जालें म्हाका मागीर राती कांशी येत जालें न्हू एडिटींग बी कांय करूं ना आनी काल मागीर कांय व्लॉग असो खंयच्या 5 चॅनलाचेर व्लॉग असो एक तो बाबाचो हांवें हुडलार दवरलो म्हळ्यार तेगे तो सद्या बरो ना न्हू आनी कांय क्लिपींग एज सच ना तेगेले आहाय म्हाका तरी पूण हांवें घालूं ना कित्याक तो बरो ना जावं सोर मातसो मागीर घालतो म्हळ्यार कितें इंट्रस्टींग आहा जाल्यार घालतलो तेगेलें सो अदरवायज एम्ब्रॉयडरी बाय आहा केलोली पूण एडिटींग करपाक टायम नाहलो आनी आयज हांव भायर सरलोलें आनी आतां घरा पावलें आनी ते घरा येवन तेगे बी कांय एडिटींग करूं ना आतां हेर स्कीन चॅनलाचेर एडिटींग केला तो अपलोड केला हाल्यांचो व्लॉग हांवें आतां अपलोड केला 12 सुमार येता मागीर हेर स्कीन के मेन चॅनलाचो 10 येता न्हू सो तो अपलोड केला आतां हे 2 हांव सारके ब्रेक घेयना आसतना हे 2 चॅनल मेन म्हागेले सो ते हांव सारके कोत्ता एम्ब्रॉयडरीच हांव स्लो कोत्ता जाता तसो टायम कोत्ता घेता हें कोत्ता ओके आनी न्हू म्हाका न्हू जाणांक थँक्यू म्हणूंक जाय सो तेंगे नांव सगळीं बरोवन दवरलें हांवें हाल्याच्या व्लॉगार हांव तेंची नांवां घेतलें म्हाका थँक्यू म्हणून जाय तूं सपोर्ट कोत्ताय न्हू तुमगे नांवां घेतो हाल्याच्या व्लॉगार आनी तुमगे चॅनलांची नांवां घेतलें ओके आयच्या व्लॉगार घेवन कित्याक म्हाका थोड्यांचीच म्हाजें उगडां आसना म्हाका आनी थोड्यांची नांव उगडां आसना म्हाका सो एकू बारा तुमगे सगळ्यांची नांवां घेतलें ओके आनी आयचो ब्लॉग तुमकां कसो दिसलो तो म्हाका सांगा कमेंटार हो दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर करा सबस्क्रायब करूं विसरूं नाका मेळची नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय गायज